them, so let that continue go on. See, आता कितें जालां ते कोण नवे लोक येल्ले आसा न्हू, who is out of business, they are also got involved. ही बरी गजाल, it's a good thing. But that doesn't mean you can stop the people who are coming for so many years. That is not proper. So they should be continued selfish. आयज आमच्या सरान मिटींग घेतलेली हा रिगार्डिंग फीश वेंडर्स प्रॉब्लम जाल्लो म्हणून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी रिगार्डिंग नॅशनल लॉकडावनाच्या टायमार पॅन्डेमिकच्या टायमार आमचे गांवचे लोक भुरगे आमचे गांवचे भुरगे भायर सरले तेंच्यांनी फीश सेल केले 10-15 भुरगे भोंवताले आमचे गांवचे भुरगे सो आमकां पॅन्डेमिक लॉकडावनाच्या टायमार कांय प्रॉब्लम जावंक ना पण कितें सांग आतां कोणाक दिसता गांवच्या भुरग्यांक जे तेंच्यांनी फीश विकचे कशें तेंच्यांनी अवश्य येवन भायर विकचे गांवांत विकचे आनी जे कोण पयलीं पासून येताले 10-15 वर्सां जालीं तेंच्यांनी आमकां आमच्या लोकांनी तरी कांय इश्यूज करूंक ना कित्याक ते टायम टू टायम येतात आनी एक मात रिक्वेस्ट आसा लोकांची रिक्वेस्ट आसा की रेट्स जे मातशे हाय आसा तेंचे 300-250 रुपया 500 रुपया ते मातशे तेंच्यांनी रिजनेबल ठेवचे. आयज आमची स्पेशल मिटींग आमचे आल्दोना MLA घेतलेली आसा विथ सेक्रेटरी सगळे पंच सरपंच आनी डिप्युटी सरपंच. ती मेन म्हटल्यार मिटींग आयज ती फीश वेंडरा खातीर जे म्हाजे फक्त एज आल्दोना सरपंच म्हाजें एक सजेशन आहा सराक सांगलें की जे लोकल वेंडर्स आसा तेंच्यांनी आपलो मनीस सकाळचे 8 ते 10 पर्यंत सगळ्या वॉर्ड मेंबरांनी वॉर्डान धाडपाचो फर्स्ट प्रिफरन्स तेंच्यांनी आपलो मनीस घालपाचो तेंच्यांनी तर आपलो मनीस घालूंक जायना जाल्यार सेपरेट मागीर जो पयलींसून 10 वर्सां 15 वर्सां जालीं चालू आसा तेणी आपलें कंटिन्यू करचें इतलें म्हाजें सजेशन. कसाईन पंचायतीचे सरपंच हांव वेंडरा खातीर हांगा मिटींग आसली MLA आसलो सेक्रेटरी आसले सरपंच आसले सगळे आनी डेप्युटी सरपंच आसले. आमचो वेंडरा खातीर जे सायकल घेवन वचून नुस्तें विकतात मोटरसायकल घेवन विकतात वचून घेवन तेंच्या खातीर आमचो इश्यू कांय ना. जे कोण नवे गांवचे आसात आमचे नवे गांवचे यंग भुरगे आसात आनी तांकां दिसता की आमी विकपाचें नुस्तें म्हणून जाल्यार ते बी विकूं शकतात. कितें फक्त इतकेंच लक्षांत दवरा की रिजनेबल प्रायसान विका. कित्याक लोकां कडेन आतां हे कोवीड-19 खातीर लोकां कडेन पयसोय ना कितें कामांय ना सगळीं कामां बंद आहा. तशेंच दुसरें म्हणजे सांगपाचें म्हणजे आमचें बुश कटींग आसलें पळय तें आमकां 3,500 रुपया दिल्ले 10 दिसांक. कितें हे 3,500 पावना पण आतां सांगलां कितें की 500 रुपयान 10 दिसांक 5,000 मेळटले म्हणून. पण ते 5,000 पावोवंक शकना. तर आमी सरा कडेन रिक्वेस्ट केला की आमकां फुडें कितें पयशे लागतात सुबेज पळय ते तूं दिवचो म्हणून सरान आमकां आश्वासन दिलां की आपूण दिता म्हणून ते आमकां दिवचें न्ही. आनी 2 उतरां आयज आमच्या MLA प्लॅन साहेब तितल्यान आमकां आयज मिटींग मागयल्ली आनी ते मिटींग आमी हांगा सगळे पंच सरपंच आमचे सगळे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी सरपंच आनी सेक्रेटरी आयज एका मिटींग आसलेले तेन्ना आमचे अशें मिटींगेन अशें हे नुस्त्याचेर आमच्या फिशिंगाक लागून आमचो क्वेश्चन चलतालो. आमचे पंचायतीन पोमुर्फा पंचायतीन आमचे सद्या वेवस्थीत म्हणजे आमचे लोकल लोक आहा तेंच्यांनी आमचे पंचायतीचें परमिशन घेवन ते परमिशन घेवन तेंच्यांनी तांकां आमी दिल्लें आहा परमिशन तुमी रजिस्टर करूंक जाय म्हणून तांकां फिशर वचून पणजे. त्यानंतर ते आमचे सायकलीन भोंवता मोटरसायकलीन भोंवता सायकलीन भोंवता आमचे आनी ते सगळे गांवांत नुस्तें घालता. बरी गजाल आमची आनी आमच्या गांवा बद्दल आमचे कांय तेंचे बद्दल हें ना तरी पण एकूच म्हणजे तांकां मागणी कितें तेजें रेट केन्ना टायम टू टायम तेजें रिजनेबल रेटीन ते माल विकचो जेणे करून गरिबा भुरग्यांक ते घेवपाक ताकत ना. जेन्ना एक जेन्ना रेट आसता म्हारग तेन्ना तीच रेट दुसऱ्याक घेवंक चान्स पडना गरिबांक जायना तेन्ना तेंच्यांनी हें करून सारकी रिजनेबल रेट ठेवची आनी बरे भशेन तेजें स्कूल धंदो चलता तो चलोवचो. आमचे भायले कोण ना आमचे लोकल पळय लोक आहा पोमुर्फा पंचायतीन तेंच्यान हो धंदो कमर्स केल्लो आसा. जो आल्दोनान जो एक बारीकसो इश्यू जालो की जे आख्खे जे आमची मोटरसायकली आनी सायकली घेवन जे नुस्तें विकूंक वयता तेजे खातीर एक बारीकसो इश्यू जालो. म्हाका दिसता की हितून म्हाका दिसता जे पयलींची सिस्टम जे आसा जे नुस्तें विकता बाजारांनी विकता तांकां म्हाका दिसता कोणें दुखोवपाचें न्हू. कित्याक आसता जेन्ना पॅन्डेमीक सुरू जालें फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ लॉकडावन जालें अनलॉक जालें सो हे लोक पयलींच्यान विकता. जेन्ना व्हायरस येयल्लो पळय तेन्ना कंप्लीट लॉकडावन आसलो पळय तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्यांनी तरेतरेचे मोटरसायकली गाडयो घेवन तेंच्यांनी दिल्या. आनी म्हाका हें सांगूंक शकता की सरकार
गव्हर्मेंट सगळ्यांक गव्हर्मेंट नोकरी दिवंक शकना. सगळ्यांक नोकरी दिवंक शकना म्हणून आपलो स्वताचो धंदो जे गांवांनी नुस्तें घेवन भोंवतात तांकां म्हाका दिसता आमी प्रोत्साहन दिवंक जाय. आनी गोंयकारांक चड करून आयज कितें जालां, चडशे गोंयकार आमचे नोकरी ना, ह्या व्हायरस येयलेल्या खूब जाण बेकार आहा, पूण ते आपूण फुडें सरल्या. ही बरी गजाल. गोंयकार नुस्तें विकता, भाजी विकता. आनी हांगाच न्हू, म्हापश्यान म्हणून म्हाजे वाड्यारय नुस्तेकार येतात, सकाळीं येतात, नुस्तें दितात आनी तेंचे रिजनेबल आहा. लोकांक जे भायर सरोंक नाका, त्रास जाता तांकां भायर सरपाक, तांकां म्हाका दिसता हातीन दारान नुस्तें येयलें जाल्यार घेवपाक खूब बरें. आनी हो जो ट्रेंड जो आसा, आख्खें हांगा डिस्कशन जाल्या उपरांत म्हाका दिसता की सगळ्यांक अशें जाय की सिस्टम जी आसा, लोक ज्या धंद्यान जो वेव्हार करता पळय तेंच्यांनी सगळ्यांकूय सांगपाक, हॉटेलां बंद आहा, रेस्टॉरंटां बंद आहा, मागीर गिरायक स्लो सगळ्यांक जातलें. आनी हें म्हाका दिसता व्हायरस गेल्या उपरांत एवरीबडी विल बी हॅप्पी. आयज आमचे ऑनरेबल MLA मिस्टर ग्लेन सुगात तिकलोन सगळे सरपंचाची सेक्रेटरीची मिटींग आपयली. सो ते मिटिंगेन आमच्या बस्तोऱ्या गांवांत जे कोण वेंडर्स आसा, म्हणजे सायकलीर जावं मोटरसायकलीर कोण भोंवता, तेंचे आमचे तरी विलेजीन तेंचे कांय प्रॉब्लम ना. तेंच्यांनी आपलो जो बिझनस आसा, जो बायकीर जावं हे करता न्हू, हावस टू हावस, डोर टू डोर, तेंकां आमी कांय ऑब्जेक्शन हाडिना. तेंच्यांनी आपलो बिझनस करचो. हितून सोल्युशन हेंच काडलां की कितें सर्कुलर काडला फिशरीज डिपार्टमेंटान, तेजें कितें आहा तें पंचायत थ्रू जें आसा फीज वा कितें आहा त्यो भरून ते आपले बिझनस आहा तो चालू दवरचो. आमकां प्रॉब्लम ना वेंडर. There was a letter made by the Aldona Panchayat, the police got into the act. And then what happened, I think the vendors were called and I think they were fined. So in this situation, finding the people, whoever it is, whether non-Goans, Goans or voters, non-voters, I'm not getting into that. But at this point of time, it's not proper for any person to fine them because there's no money in the pockets of, of most of our locals over here. So my request is that कौन आता so much निश्चय दिखता बोले 10, 15 years, 5 years, and people are used to it of buying fish or practically they should be allowed. Secondly, if required, let the local panchayat members along with the sarpanch evaluate who are the right people, or there are another, and let them sell fish. There are some issues where one family is all 4 family members in one selling fish, which others are suffering. So मुझे रिक्वेस्ट है कि दे शुड त्याचे लक्ष घालून सारके minutely look into it and let the business go where my people of my country not suffer, because people want to fish at their doorstep. Same time there's another issue of bush cutting. A meeting of all my sarpanches, deputy members, secretaries of all the panchayats, because we have 6 panchayats, 2 wards, Mapsa municipal, falling under Aldona constituency, and the main issue is regarding the fish vendors. And the second issue is regarding the bush cutting, which they brought it up, they have spoken here. हांगा कितें जालां, आमचे fish vendors आसा न्हू, आमचे actually issue is there in Aldona Panchayat. I brought all the sarpanches, members, and I discussed in detail. बाकीच्या पंचायतीन issue काय ना. They are saying everything is okay. Each one of them have spoken in detail. So I have requested my Aldona Sarpanch, Subhash Rawat, that since they have 11 wards there, that they should talk to the traditional fisher folks who are selling fish. They say that their fish no one is buying. And because of that, they can buy much about it, which is a fact. But at the same time, issue also झालो आसा की आयज ह्या महामारी खातीर, पेंडेमीक खातीर लोकांक आमच्या फॅमिलीज आसा, कोण बाजार येताले वेताले ताजे कडेन येवपाक जायना. देर इज अ question of fear because of this they could contract this COVID-19 and the cases have been increasing. So that's the reason the fish vendors which were selling fish on motorbike, 2-wheelers, 3-wheelers, they feel like they are non-Goans. So I'm not making issue of non-Goans or Goans. Finally, what I told them, in this, there are new entrants in this Mahamari, there are new entrants who also want to get into business because everybody wants to make a small price for their living. But at the same time, since the traditional fisher folks are getting affected, so I have told all my members, you all, each panchayat, just
be careful and support each other because finally आमच्या लोकांक कितें जालें because people should get fish. They say people are getting, sir, we are getting, I got a lot of calls. We are getting fish at the doorstep. We know who the person is for last so many years. But we are getting good quality fish. The rates are proper. Suppose any कोण आयले जाल्यार they are taking a lot of amounts on the fish. So all these issues are there. If they go to the fish market, they say the fish is not double, triple. So all these issues are there. ऑसवर्ड कोड्डेरो डेप्युटी सरपंच विलेज मोयरा आयज आमचे ऑनरेबल MLAन मिटींग आपयल्या अर्जंट मिटींग आपयल्या की आमकां कालूच गमला की रिगार्डींग सम इशू जाला फिश इशू सो कितें जालां हे आमकां ऑन द स्पॉट गमल्या ते मेरेन म्हजें सजेशन हांवें सराक कितें सांगलां की इतलो त्यो आमकां नुस्तें लोकांक घरान मेवतालें डोर टू डोर घरा कडेन मेवतालें आनी ती सोय जाल्ली आनी स्पेशली इन पेंडेमीक टायम आमकां चड करून नुस्तें लोकांक भायर वचूंक मेवना घरान जाय आनी त्यो लोकांक टायम टू टायम नुस्तें येतालें पळय तेंकां सोय जाल्ली आसा आतां ऑन द स्पॉट जर आमी डिसिजन घेवंक सोदीत तेंकां बंद करून वो चेंज करपाक तें आमी डिसायड करचें पडटलें ऑन द स्पॉट डिसिजन करूंक जायना तें आमी थोडी बॉडी मिटिंगेन घेतलेले पूण म्हजें सजेशन कितें आहा लोक सफर जावंक जायना आमी आमच्या लोकलाची चिंतात कोण लोकल फुडें सरता तांकां सपोर्ट दितले हांव बट लोकांक सफर जावंक जायना तांकां स्पेशली इन पेंडेमीक टायम तांकां म्हापशा वचोंक पडोंक फावना स्पेशली खूंय पयस वचोंक जायना आनी ते रेटी तांकां मेवताले एवरीडे ते रेटीन तांकां नुस्तें मेवंक जाय तेंचें चॉयस आतां म्हजें स्पॉन कितें आहा एज माय सजेशन ते भशेन चलतालें तांकां एक दोग जाण भायलो डोर टू डोर डिलिवरी करतालो पळय ते मेरेन ते स्टॉप करूंक जायना की आमचो लोकल जर कोण करता जाल्यार करूनच तांकां दिवनी पूण तेंची तांकां डोर टू डोर डिलिवरी टायम टू टायम डिलिवरी ते रेटीक मेवंक जाय ती रेट तांकां हें मेवंक जाय आनी इट शूड बी कंटिन्युअस फाल्यां बंद जालें थोडे दीस मेवले फाल्यां जर समज तांकां मेवना ते फाल्यां लोकांक त्रास जावंक जायना सो हेजें फ्युचर आमी कितें हें आहा पळय तें आमचे मिटिंगेन आमी डेफिनेटली मिटींग घेवन सगळे मेंबर डिसायड करतले आनी बॉडी मिटींग डिसिजन घेतले